दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळा सुम्या, आयचो हो अमोलीक दीस आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका काळजान तावन अर्गण दिता. ह्या दिसाचेर तुजी वर्ती आशिर्वादान तुवें भरलाय आसता. हो वर्तो दीस तुज्या महिमे खातीर अर्थाभरीत तरान वापरूंक तूं आमकां कृपा दी. आयच्या दिसाच्या आमच्या सर्व कामाचेर तुजें मोलादीक बेसावंक घाल. आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या भद्र आश्रयाकाल राखून व्हर. सर अवघडांतली आनी हेर अनाहुतांतलें आमकां शाबितायेन राखून व्हर. तुवें आमकां फावो केल्लो हो बेसावांचो दीस आमच्या बऱ्या करण्यांनी हेरांक एक आशिर्वाद जावं. आमच्या घरांत, शेजारा आनी आमच्या गांवांत आमचे देखी वरवीं तुजो वर्तो मोग वांटूंक आमकां आदार दी. तुज्या मोगाचें राज सर्वान प्रसार जावं दी. तुज्या कणवळ्याची झर सर्वांच्या काळजांक उर्बेन भरून दी. तुजी आमोली काकूळ संवसाराच्या मुल्या मुल्यांनी वाळोवन दी आनी सगळो संवसार तुज्या काकुळतीच्या दैवीक आशिर्वादांनी परजळून दी म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता सोम्या जेजूचे नांवी, आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 7 31 तावन 35 पर्यंत. तर ह्या काळाच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांव सरी करूं, कोणा सारकें तें म्हणयेत. पेंटेंत बसून एकामेकाक उलो करून हे परी सांगतल्या भुरग्या परी ते म्हणयेत, आमी तुमकां पिरलोक वाजयली तरी तुमी नाचली नात, आमी तुमकां दुखाची गितां गायलीं तरी तुमी रडली नात. स्नानदातार जुवांव आयलो, ताणें उपास केलो आनी तो वायन पियेनातलो, ताका देंवचार लागला म्हूण तुमी म्हळें. मनशा पूत आयलो आनी तो खाता आनी पियेता आनी तुमी ताका पळया एक पोठारो वायन पियोणो सुंकागाराचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटात. तरी पूण दैवीक जाणतिकाय चूक नातलेली म्हूण ती पाळतेल्या उदेशी रुजू जावन येता. देवाचें उतर हें. आवय बापूय आपल्या भुरग्यां तावन विदेयपण आनी खालतेपण आशेतात. विदेय भुरग्यांक सारकी वाट दाखोवंक कुसलाब. कालतीं भुरगीं वडिलांच्या तिद्वनीक मान दितात आनी शगुनाची भुरगीं जावन बदलतात. जेजू ह्या संवसाराक येताना परिवर्तनाची शुभवार्ता हाडून आयिल्लो. गर्वी लोकां तावन पातकी सुंकागार म्हूण वलावन घेतिल्लो सादो लोक जेजूच्या ह्या संदेशाक कल्तिमान घालता. पूण आपूण बचावी जोडिल्ले म्हूण चिंतिल्ले हंकारी जेजूच्या ह्या मोगाच्या संदेशाक कान दिनात. साबार फावटी जेजूच्या काळाच्या फारिजेवां शिकप्यां बरी आमी आमकांच उंचायेर दवरता. हांकार गर्व आमचें कालतेपण करगयता मात्र न्ही, जेजूची कृपा आमच्या काळजांत रिगोवंक अडकळ करता. पोकळ जनवाई हेरांची धार्मीक मुखेल्यांची झडती करयता. स्नानीक जुवांचो संदेश बुदवंत मनशांक कठिणायसो जावंक पावलो. जेजूचो मोग आनी ताचें सादेपण जाणत्या मनशांक अवमर्यादिसो जालो. काळजाची दारुणाय एका बावडत्या थंय येत तर देवाची कृपा ताच्या काळजांत फळादीक जावची तरी कशी. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासो। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर। ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूळट आमची कर। ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूळट आमची कर। ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूळट आमची कर। सांजुजेक बुधवाराचें मागणें। सर्वेस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सडवणदारा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय। तेच परी तुवें ताका आख्या पवित्र सभेचो आमचे दियेसेजीचो शारोती जावन नेमलोय। ताच्या आदारान सोडवणदाराचें जिवीत आमचें तें वाडत वचो आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावो। सकड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळोवंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं, आमेन। ए भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर तुजे विनंतीचे पदवे खातीर आनी तुज्या अपुरबायेच्या शकयपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पोसको बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मोरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर्व म्हज्या वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेनसो पालक म्हूण विंचून काडटा आनी केदींच तुका सांडचो म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तीर निचेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आश्र्या भितर म्हाका कान घे आनी दवर म्हूण हांव तुजे कडेन लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या परी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोव कन्न म्हजे मोरण्याचे तनीर कळनासतना म्हाका बुजोवन आनी बळ दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वता. आमेन. निस्कळपण जोडोवंक सांज जुजे लागीं मागणें. ह्या आंकवाऱ्याच्या राखण्या आनी बापा भाग्यवंत जुजे, जेजू क्रिस्ताक त्याच कथाविणपणाक आनी मोरयेक आंकवारीच्या आंकवारीक तुज्या विश्वासी राखण्या खाल घेवंक तुका फावो जालें. ह्या तुज्या प्रिती मोगाच्या जेजूक आनी मोरयेक मुखार घाल तुजे लागीं आमी लालेवन मागता आनी पराता. सर्व अनिताळयांतलो तूं आमकां राखोवन व्हर. निर्मळ मनान, नितळ काळजान आनी निस्कळ कुडीन जेजूची आनी मोरयेची सदांकाल सर्व निस्कळपणान सेवा करूंक आमकां फावो कर. आमेन. बरें मर्ण जोडूंक सांज जुजे लागीं मागणें. हे भाग्यवंता जुजे, जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातांत तुवें प्राण केलोय. म्हज्या जिणयेक मरणाची मोर पडटना हे भाग्यवंता बापा, जेजूक आनी मोरयेक सांगाता काण घेवन म्हज्या कुमकेक ये आनी जोण दी म्हाका. त्या वेळार हांवें मागची एकच एक बुजवण, तांच्या पवित्र हातांत प्राण करची, तुमच्या पवित्र हातांत जिणयेंत आनी मरणांत. हे जेजू, मोरये, जुजे, म्हजो आत्मो ओपून दिता. आमेन. भुरग्यां खातीर आवय बापायचें मागणें. देवा आमच्या मोगाळ्या बापा, तुजे रचनेच्या कामांत आमकां वांटो दिवन आवय बापाय जावचे बाग आमकां फावो केल्ले खातीर तुका अर्गां दिता. आपुरबायेचीं भुरगीं दिवन आमचो संतोश वाडयल्ले खातीर तुजो उपकार आटयता. तुज्या मोगाचो आनी कृपेचो शिंवर आमच्या कुटुंबाचेर सदांच वत. आमच्या बेसाचे कायदे पाळून आमचे कुटुंब फावो ते परी चलोवन व्हरच्याक तुमचो आमकां आदार दी. तुवें आमकां फावो केल्ल्या भुरग्यांतय आमची जबाबदारी शाणेपणी चलोवच्याक, तांकां तुज्या मोगांत वागोवंक आनी क्रिस्ती शगुनांनी नेटोवंक आमकां कुमक कर. आमच्या भुरग्यांनी कसल्याच वायटाक सांपडनाशें तुजे वेंगेन तांकां सांबाळून धर. तुवें तांकां निर्मिलायतो बेस सोदून काडूंक तांकां उजवाड दी. धार्मीक बेस विंचून काडटल्यांक धैर्यान मुखार सरूंक कृपा दी आनी तांकां तुजे सेवेक भेटोवन दिवंक आमकां उदार मोन दी. आमचें कुटुंब भाग्यवंत कर, आमचें कुटुंब नंदन कर, हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या सकाळींच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी आतां एका काळजान एका मनान मागया. सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां आशेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता जुझे देव मायेच्या पोती सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शेरोती जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका. ये भाग्यवंता जुझे क्रिस्ताक पोसक्या बापा रक्तान ताच्या सोडयल्या जातूं बापय भोगता जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका. ये भाग्यवंता जुझे देव कुटुंबाच्या धन्या विसनार देणी बेसावा वांटून धाडतो आमकां जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका जुझे बापा पावतो म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.